सोसायटी तेच्या अंडर आमी एक जनार्दन भंडारी सोशल सर्वीस करपी आमचे सोशल वर्कर आसात, तांचे एक गाडी आमकां लायन्स क्लबाच्या वतीन आमी आज लॉन्च करतात। ही सर्वीस सगळ्यांक जनसेवे खातीर काणकोणच्या उपलब्ध आसतली। जे गरीब आणि गरजवंत असे लोक आसात त्यांच्या आणि सिनियर सिटीजन त्यांच्या आधाराक ही आमी सर्वीस लॉन्च करतात। सांगपाक उमेद येता की आयज आमचे भितर आसात जनसेनेंतल्यान आमचे सिद्धेश ड्रायव्हिंग करून लोकांक हें करतले आनी तशेंच जनसेवेचे ते कार्यकर्ते आसात। हांव तांकां मागता की ह्या खिणाक लायन्स क्लबा तर्फे सज्जनाक कडेन मागता की तांकां फुलांनी येवकार दिवचो। तशेंच आमचे भितर आसात आमचो सिनियर मनीस जेणें लायन्स क्लब उबारपा खातीर आनी आज जो पळय काणकोणाक वावर करता गेल्ली 30-35 वर्सां तेजी जी बुनियाद आसा ती बुनियाद म्हणल्यार आमचे मारियो सर। त्यांच्या प्रकृतीक लागून आमी मुद्दम जावन ही त्यांचे हातींतल्यान ती लॉन्च करुया म्हणून आमी आज त्यांच्या आस्थापना कडेन जमल्यात। हांव मागता आमचे RS नायक सरा कडेन की तांणी तांकां येवकार दिवचो। मारियो सराक। आमचे भितर आज लायन्साचे खुबशे पदाधिकारी आसात। फक्त इतलेंच शॉर्ट पद्दतीन सांगता की ही जी सर्वीस आसा जी जनसेना मांडवी परिवार गेल्ली कितलीशीं वर्सां म्हळ्यार 10 वर्सां जाली ती सर्वीस काणकोणाक दीत आसात। म्हळ्यार तेंचे फाटल्यान हेतू कितें आशिल्लें, कोविडचो काळाक ह्या गाडयेनी खुबश्या लोकांक मदत केला। तांकां हॉस्पिटलांत व्हरपाचें हाडपाचें प्लस ऑक्सिजन सप्लाय करपाचें नंतर आमी कितें केलें, आमी जनार्दना कडेन एक प्रपोजल घातलें की तुज्यो ह्यो गाडी आसात 2 गाडयो, त्यो गाडयो जनसेवे खातीर आमच्या काणकोणच्या हिता खातीर खंय तरी उपयोग करचो। तर तुजी एक प्रपोजल आमकां दी, आमी तुमकां लायन्स क्लब तुमकां मदत करतलो। तेन्ना ताणें सांगलें की आपूण केन्नाच रेडी आसा आनी त्यो गाडयो तांकां सगळे तरेन तेजे मेंटेनन्स करून तेणें आमकां आज लायन्स क्लबाक तेणें आपल्यालो जोड पार्टनर करून आमकां तेणें ती लॉन्च केल्ली आसा। अशा वेळाचेर आयज आमची तेंची जनार्दनाक हांव परबी दिता आनी तेंची जी संकल्पना आसा लोकसेवे कडेन वावर करपाची तांकां परबी भेटयता। आनी हांव मागता की ह्या खिणाक तेंचें जें प्रतिनिधित्व जें आसा तेंचे फाटलें हेतू आनी लोकां कडेन पावपाचो प्रयत्न तेणी कशे पद्दतीन काणकोणच्या लोकांची सर्वीस दितात हें आमकां सगळ्यांक सातत्यान खबर आसा। पूण आयज लायन्स क्लब काणकोण तांकां जोडपालव दिल्ल्यान हेका आनीक स्फूर्त आनी नेट येतलो अशें मागता। हांव मागता ह्या खिणाक सिद्धार्था कडेन तांणी 2 शब्द उलोवचे। सगळ्यांक पयले फावटी देव बरें करूं। हांव सगळ्यां कडेन आमच्या लायन्स क्लबाचे जे वांगडी आसात तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। ही गाडी हाडपाचो आमचो एकूच हेतू आशिल्लो की जेन्ना कोविडाच्या टायमार एक अशी महामारी आयिल्ली की भाव भावाच्या फुड्यान वचपाक भितालो, रिलेटिव्साच्या फुड्यान वचपाक भितालो। ओन्ली कॉन्टेक्ट मोबायलाचेर आनी वॉट्सॅपाचेर चलताले। जेन्ना आमच्या जनाबाईक लोकांनी सांगलें की आमकां मातशी तुमची गाडयेची गरज आसा, म्हणजे ती प्रायवेट गाडयेची गरज आसा, तर सगळे कडेन ती गाडी पावपाक शकनाशिल्ली। म्हणून आमचे काणकोणा जनाबाई वॉरिसाच्या सगळ्या वांगड्यांनी एक अशें मिटींग घेतली आनी म्हटलें की लोकांच्या खातीर तरी एक आमी कितें तरी सोय उपलब्ध करून दिवया म्हणून। आनी आमच्या मिटिंगेक तें साकार जालें आनी आमी काणकोणाक कोविडाच्या टायमार 2 गाडी काणकोणाक हाडिल्ली। सो त्यो गाडी न चुकता खंयच्याय वाठारांनी एक फोनाचेर उल्याक वताली। तशेंच त्या बरोबर जे वॅक्सिना खातीर जे जाणटे लोक आशिल्ले त्या वॅक्सिनाच्या टायमार आमी सगळ्यो 2 गाडयो काणकोणाच्या कोपऱ्यान काना कोपऱ्यान भोंवताली आनी आमचे जे वॉरियर्स आसात न्ही ते अक्षरशः इतले बरें काम करताले। काणकोणाक जाता तितले सिलिंडर हे पावलात त्या फक्त एकच मनशाक लागून त्या जनाबाईक लागून। आनी तेणी रातोरात न चुकता रात म्हणना दीस म्हणना रातीन 3 सुद्दां तेणी सिलिंडर हांगा हाडून न न्हिदनासतना परत 4 परत कलंगूट वचून 2 सिलिंडर घेवन परत हांगा हाडले। म्हळ्यार तो खंयच्यानी अरेंज करून आपल्या ज्या बिजनेसाच्या खंयच्यानी काडून त्या लोकांक दिता आनी मन निर्मळ करून तांकां धाडटा। Thank you, President. Thank you. म्हाका तुमकां सगळ्यांक पयलीं हांव देव बरें करूं। ज्या तरेन तुमी काम करता तें मना सांगून तुमी काम करता, लोकांक दाखोवपा न्ही। आनी हे भाशेन काम करप म्हणजे सेल्फ सॅटिस्फॅक्शन पयलीं मेळटा। आयज हांव ताका पयलो देव बरें करूं म्हणटा की लायन्सा वयर तेणें चिंतली म्हणून
आनी सोय आमकां मेळ्ळी. ही सोय मेळ्ळी म्हणून आमी उबी रावचे न्ही. आनी हांगा म्हाजे लायन्स जो प्रेसिडेंट आसा, कामींग प्रेसिडेंट, सोशल सेक्रेटरी, they are very active. I'm so proud of you, to tell you frankly. I'm really proud because you have shown the service to the people. We are almost number 3 in the district, right? It's because of your hard work. You have done so much. And anyhow, I thank you all for giving me this opportunity to say a few words. Thank you. God bless. मारे बाबा रियली येस की सांगपाक तो सांगला. वन व्हेरी गुड थिंग इज दॅट गौरीश अँड हिज वाईफ दे हॅव कॉन्ट्रीब्युटेड मार्वलसली. अनेक शब्द सांगेल तुला याद ती स्पॉन्टेनियसली दे आर डूइंग दॅट इज इम्पॉर्टंट. ती नावा खातीर काय करना तो. आणि एक स्पेशालिटी म्हणलं जाल्यार गौरीशाची, तो पर्सनली ही इज इन टच विथ दी लायन. बट यो म्हणला यो ताका लागून ते इवन हांव सुद्दां विचार करता येवच केना. नंतर ते आनी ऑल प्रेझेंट लायन पीपल दे आर रियली अ ऑडियन्स. एनिवे नाव दे हॅव टेकन दी वंडरफूल प्रोजेक्ट. आनी आमकां सिनियर सिटीजनाचे दृश्टीन ते बरें ती. आनी म्हाका बरें दिसलें ती. ऑन बिहाफ ऑफ दी काणकोण सिनियर सिटीजन फोरम वी रियली वेलकम दी डिसिजन टेकन बाय देम. गॉड ब्लेस यू. हॅव अ नाईस डे. ही खास करून गरजवंत लोकांक काणकोणच्या आणि निडी पुवर लोकां खातीर आसा. ह्या सवलतीचो जेंका कोणाक पेलता, जेंका कोणाक जमता तेणी लाभ घेवचो न्ही, हेजी देखरेख आमकां लायन्स क्लबाक घेवची पडटली अशें आमकां तुगेल्या मांडवी परिवारान. आनी हेल्पलायन नंबर जो आसतलो की एक कॉलाचेर आमी त्या दिसाक गाडी थंय त्या लोकांच्या सेवे खातीर उपलब्ध करतले. आतां हितून भितर जो पेट्रोल, ड्रायव्हर, मेंटेनन्स हो जो खर्च आसा हो सगळो आमकां मंडवे परिवार आनी जनसेना हे पेलता. पूण तरी आसतना आमचे पद्दतीन जेंका कोणाक शक्य आसा जाल्यार ह्या जनसेनेच्या ट्रस्टाक किंवा लायन्साच्या ट्रस्टाक मदत करची आनी आमी ती तांकां पावयतले. ही आमची कळवळीची विनवणी आसा. लायन्स क्लबाचे दृश्टीन आमचे एक उद्दिश्ट साद जालें की वी सर्व हे आमचे मेन उद्दिश्ट आसा. आनी आमी खुबश्यो सगळ्यात पयलीं हांव मांडवी परिवारा तर्फे हांव जना देव बरें करूं म्हणटा की तेणी आमकां एक संदी दिली की वी सर्व हो उद्देश साध्य करपाक. आनी लायन्स क्लबाच्या वतीन आमी खुबशे प्रोग्राम करता, जावं हेल्था दृश्टीन, एज्युकेशना दृश्टीन, पर्यावरणा दृश्टीन. खूब तरेन हे एक आमकां स्थान मेळ्ळा आनी तेजो आमी योग्य तरेन उपयोग करून घेता. आनी सगळ्या तर्फे हांव म्हणटा की जना सेना तांकां खूब देव बरें करूं. माझे सर देव बरें करूं. सगळ्या हांगा हाजीर आशिल्ल्यांक एक लायन्स क्लबाचो वांगडी म्हणून हांव ती वांगडा प्रेजेंट आसा. ती सुद्दां सगळ्यांक ह्या प्रोजेक्टा खातीर आमी बरी शुभेच्छा उलया. हो प्रोजेक्ट आमी हातांत घेतला पूण ते कार्य सिद्धीक वचपाक जाय. कार्य हातांत घेतलें पूण ते कार्य चालू वचपाक जाय. आनी फुडले लायन्स क्लबाक जी पळय टीम आसा तातूंत भितर हांव आसा. सो हांव तुमकां शुअरिटी दिता की हें काम जें आसा तें आमच्या मुखार चलत रावतलें. फुडले पदाचे सेक्रेटरी ह्या नात्यान हांव आनी एक आव्हान करपाक सोदता की ह्या ट्रस्टा खातीर म्हण एक वेगळो कितें फंड वा कितें कोणाक दिसता जाल्यार तांणी दिल्यार चड बरें जातलें. कित्याक लायन्स क्लब जो आसा तातूंत आमकां फंड खूब कमी आसता. सो मुद्दाम म्हण नमूद करून तुमी दिवचे हाजे खातीर ह्या आमच्या प्रोजेक्टाक. सो तातूंत आमकां फंड चड मेळटलो आनी सिद्धार्थ ताजो एकावंट आमी सेपरेट करुया आनी एकावंटाचो आमी एक सेपरेट दवरुया आनी ताजें आमी पळयतलीं. आनी सिद्धार्थ तुकाय खूब देव बरें करूं. जना आमचो फ्रेंड ताकाय खूब देव बरें करूं. ताजो जो प्रोजेक्ट आसा तातूंत गौरीशान जेन्ना ताका विचारलें तेन्ना ताणें एक उतरान तातूंत होयकार दिलो आनी हो प्रोजेक्टाक ताणें लायन्स क्लबाक जोडलो आनी लायन्स क्लबाक मदत करपाक ताणें आपले सहमती दिली. त्या खातीर खूब देव बरें करूं. आनी सगळ्यांनी ह्या कार्याक जो हातभार लायतात ताजे खातीर हांव सगळ्यांक देव बरें करूं. सद्याक त्या फंडाक हांव 5,000 दिता. जिसका कोई नहीं उसका खुदा है यारो. जैसे आमकां कोणाना तांकां लायन्स आहात, जिसका कोई नहीं उसका लायन्स है यारो. तशें आज ह्या सगळ्यांनी मेळून एक काम साकार केलां. हे आमच्या काणकोणच्या समाजाक खूब गरजेचें.
कित्याक ताणें सांगल्या भशेन नेडी पिपल्स आनी गरीब पिपल्स ते खूब आहा हांगा. म्हणजे हाजे लागला 30-35% लोक आसतलो पेडणे गांवांनी बी. तांचे कडेन मेन जावन ही सुविधा पावची आसल्यानी ती मागून घेवची न्ही म्हणली कळकळीची विनंती. सेवा आणि एक ही गाडयेची लॉन्च जी आज जाता ती खरोखरच काणकोणकारांक बरी ठरतली. कित्याक आज सिद्धार्थ तेजे मार्फत हांगा जो आसा तेणी जें सगळें वर्णन केल्लें आहा कोवीड टायमाक ही गाडी 2 गाडी दिल्ली आनी ही गाडी आज आमकां लायन्स क्लबाच्या ते जोड पावलो आमकां जी मेळटा खरोखरच आमचें भाग्य म्हणपाचें. कित्याक काणकोणाक म्युन्सिपाल्टी एरियेक ज्या गरजो आसता तेंच्या जेन्ना तांकां गरज पडटा गाडयेची त्या वेळाचेर आमकां नंबर डायल केलो की ही गाडी आमकां उपलब्ध जातली अशें म्हाका दिसता. आनी ह्या आमी लायन्स जे आहा पळय हांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट की ह्या सेवेक आमी सगळ्यांनी वाहन घेवपाक जाय आनी सगळ्यांनी मदत करपाक जाय जेणे करून ह्या गरीब लोकांक काणकोणांतल्या म्युन्सिपाल्टी एरियेच्या लोकांक जास्तीत जास्त त्याचो सेवा जातली आनी सगळें अवेरनेस जातलें की एक लायन्स क्लब सुद्दां तितून एक बाबा भाग घेवन हे एक जनसेवा किंवा लोकसेवा समाज सेवा करपाक फुडें सरलो आहा इतलेंच सांगता. आनी परत एकदां आमचे मारियो बाब हांगा सिनियर आसात तेणी हांगा सुरवात केल्ली आहा की त्या हेपाक आपली मदत जी केल्ली आहा आनी हेची सगळ्यांनी सुरवात करची आनी जेणे करून हो प्रोजेक्ट जो आहा मुखार वयचो. लायन्स क्लब भविष्याच्या नेतृत्वाखाली जी गाडी लोकसेवेक उजत करता तेन्ना म्हाका खूब आनंद भोगता. तशेंच आमगेलो जनभंडारी तो ह्या काणकोणच्या लोकां खातीर खूब आवडटा. सेवेचो आमी तेणें दिले त्या सेवेचो आमी भरपूर लाभ घेतले आनी हांव त्या काळान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हाज्या बाबाक ज्या ते हातींतल्यान ते जें उद्घाटन जातलें ताकाय बी हांव देव बरें करूं म्हणटा. ताका बरी भलायकी मागता. पहिले म्हणले आसा जनसेवा ही ईश्वर सेवा आणि त्या पद्धतीन ह्यो गाडी हाडून कोविड टायमाक जी सेवा जाला ती एकंदरीत खरेंच ही मोठी सेवा केल्ली आसा आणि अशीच सेवा आमच्या लायन्स क्लबा तर्फे आमी फुडें सरून करतली. शक्यतो सगळ्यांनी मेळून आमी एक काम करया आणि सगळ्यांक देव बरें. सगळ्यांक देव बरें करूं. हांव फक्त इतलेंच सांगता की जेन्ना हांवें खूब फावटी रिक्वेस्ट केल्ली यो रे फंक्शनाक म्हण इवन जोन सोशलाक हेका तेका आमकां सदांच आदार करत आसतो. लास्ट टायम आमकां लामण दिवे 1000 1,500 सगळे बायलां खातीर तेणें लामण दिवे दिल्ले लायन्स क्लबाक आमच्या. मागीर हालींच तेणें आमकां जोन सोशलाकूय मदत केल्ली आनी आज तेणें एक उतराचेर आमकां हेकाय मदत केला. मदत ही लायन्स क्लब सदांच कोणाक सगळ्यांनी घेतलो. तेतूंक आमकां हें लागना पार्टी लागना आनी कितें लागना. समाज सेवा ह्या तत्वा सकल आमी सगळे एक आसात आनी हेंच सूत्र घेवन आमी लोकां कडेन वतात काणकोण कडेन वतात. पयलींच जी बुनियाद आमी ह्या ट्रस्टा खातीर दिली ती मारियो सराक तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच उल्हास सराक देव बरें करूं म्हणटा. तेणी आपलो एक हात हें घाला. हांव मागता की सगळे लायन्सा कडेन की जेंकां कोणाक ह्या आदार स्तंभाक भाग घेवपाचो आसा तेणी आपल्याली निधी जाहीर करची. जेंची वळेरी हांव सद्याचे फाल्यां परां आमचो जो सोविनार येतलो त्या सोविनारा भितर घालतलो. भंडारीक जेणें आपूण सदांच लायमलायटाक येवपाक नाकारता आनी तो आपल्याली सर्वीस दीत रावता. हांव काणकोण लायन्सा तर्फे तेंचे मना काळजांतल्यान उपकारी आसा.